बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. आईच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ह्या त्या सणां खातीर आमी मागया. जन्म दिवस आचरशितात. रिनोला एन्सेल रोड्रिगस गुरपूर कैकांबा. तिसरो जन्म दिवस एंजेला रूथ डिसोजा लोरेटो. रिनल कोरेया. रायडन माल्कम वास. 95th बर्थडे मेरी के अवेरा बेंगलोर. कैरल कॉर्डा. हान्ना मेंडोन्सा बेंगलोर. फ्लोरिन पिंटो एंड डेलिशा वास लंडन. 50th बर्थडे गीता अराना बुरिबली मुंबई. हांकां सगळ्यांक बागी जन्म दिवसाचे शुभाशय आमी पाठयता. तांच्या खातीर आमी मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात. चार्ल्स आनी हिल्डा वेगस बोरीमार तांकांय आमी शुभाशय पाठयता. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. स्टीवन वेल्मा क्रास्टा आग्रार. जेराल्ड लेविस आनी फॅमिली बेलमंट. डेनिस रोड्रिगस नावी मुंबय. एडन डिसोजा एंजेलोर. नीमा लोबो शंकरपुरा. दीपा डिसोजा मुदरंगडी फॉर द गिफ्ट ऑफ ए चाइल्ड in honor of perpetual succor by Juliana Vicroli. Gian Coelho Daisar Mumbai in honor of Holy Trinity. Stanley Fernandez and family Keman. Sweeney Shaloni Fernandez Keman. Anita Correa and family Udupi. Priscilla and family Suratkal. Lavina Rego Venur in honor of Our Lady of Velankani. Anita Lobo in honor of Holy Trinity. Anita Lobo. आमच्या समेस्त तर्फेन देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका समियान जेजू. ह्या आमच्या भावा भयणीच्या त्या संवसारात विशेष रितीन मागया. मारिया फिलिप लेविस मुडबिद्री. गुड हेल्थ ऑफ जेसिंता कार्वालो बासरूरू. जसविटा डिसोजा बासरूरू. सेफ जर्नी एडवर्ड शालिनी अल्मेडा मुल्की. स्पीडी रिकवरी ऑफ क्रिस कोर्डा. गरजेवंतांच्या गरजांनी देवान पावच्याक सांगाता मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी सगल्या सोर्स आत्म्या पासत मागया. विशेश जावन पुलकत्रींत आसल्या गरजेवंत आत्म्याच्या सल्वासांवा पासत आमी मागया. सोल ऑफ एलिस रेमंड फेरावो Ranipura. Departed souls of all family members by Peter Ferravo and family Ranipura. Souls in purgatory by Anita Correa and family Udupi. Soul of Celestine and Maurice D'Souza Ranipura. Soul of Christine and Melroy D'Souza Ranipura. Soul of Celestine Maurice D'Souza Ranipura. Souls in purgatory by John Pinto Nirude. Souls in purgatory by Dolphy Mendonça Suratkal. Soul of Levis Meneges and Alfonso Rego. Departed souls of all family members by Alvin Meneges Venuru. Soul of Paul Montero and Shantin D'Souza Mudipu. Soul of Luis D'Souza Mulki. Soul of Martin Brigitte Valerian and Alfonso Rego. Soul of Cecilia D'Souza Nerulu. Soul of Angelina आणि तादेव फर्नांडीस. देवादीन उल्हास राव पुत्तूरू. देवादीन फौस्तीन दांती शंकरपुरा. सोल्स ऑफ नोरोना and Saldana family by Peter Norona Canada. देवादीन Alex D'Souza and कुटुंब मुंबई. देवादीन साइमन रिचर्ड डिकुन्ना बजपे. देवादीन सेलिन डिकोस्टा बाइंदर. देवादीन जोसेफ डिसोजा हेजमाडी. कुटमासरलेल्या मालगड्या बसत मिस्तिता. फ्रांसिस रवी डिसोजा हेजमाडी. देवादीन वॉल्टर जॉन फुटाडो 4th डेथ एनिवर्सरी. देवादीन जॉन फर्नांडीस पलाटका. देवादीन पौलिन फर्नांडीस वर्सोवा. देवादीन जॉर्ज एंड मोनिका डिसोजा. देवादीन राजेश अपोस फर्मनूरू. देवादीन अगस्टिन डिसोजा
पुलगतीन आत्म्याचो उडास करता जुलियाना विक्रोली देवादीन रोशन डिसोजा देवादीन जॉन आनी लिली नोरोना दुबई देवादीन निकोलस जोसेफ पिरेरा वकोला देवादीन नेल्सन कार्डोजा बांडुपू देवादीन सेवरिन एंटनी डिसोजा काटीबळ्ळा देवादीन अडॉल्फोस डिसोजा एंजलोर 3ऱ्या वर्साचो मरणाचो वार्षिक दिवस देवादीन मार्सेल पिंटो देवादीन आलन पाउल उद्यावरा देवादीन एल्विस पास्कल आनी एलिझा मोंतेरो उद्यावरा देवादीन लिओनेल लोबो कटील देवादीन ग्रिगरी आनी रेमिडिया सांतुमायर विजय पुलगतीन आत्म्याचो उडास करता लिना डिसोजा बरेवेली सांगात सर पुलगतीन आत्म्याचो उडास करून सांगात आमी माग्या ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस बावतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत आमेन उभी राहूया आम्ही प्रवेश गीत करूया दैवी गायनाकांत A8 पेज 22 आम्ही गाऊया Nowenje gitami nawaryami amcha somya wandun taka bhakti nami hasyami amsharaya kritya somyachi nizaki vichi महिमाताची करतांकां विस्मे प्रद्वेदीन वाचता ताची बोड विकार रस्ना वाकणता ताची बोड बोंकाय गावया नोवें गीतामी नावड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका हसियामी आमशाराया आमच्या रायाक हसून वाखाणून अर्गां दिवन ताची स्तुती गावन हें पवित्र बलिदान आज आमी भेटया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो रिडेम्टोरिस मिसियो मिशन ऑफ द रिडीमर सोडवंदराचे मिसांव म्हणल्यार त्या पत्रांत पापा जुआंव पॉल दुसरो आमकां सांगता की मिसांव देवाचें जावन आसा मिशन बिलोंग्स टू गॉड गॉड द फादर गॉड द सन and God the Holy Spirit त्रिएक देवाचें तें मिसांव आनी त्या मिसावांत ताणें आमकां भागीदार केलां वी आर द पार्टनर्स इन द मिशन ऑफ गॉड आज पवित्र सभा मिसांव आयतार संभ्रमता मिसांव आयतार आमी संभ्रमता आसतना आमी हर एकली आमच्या पवित्र स्नाना मुखांत्र देवाच्या त्या मिसावांत भागीदार जाता म्हणलें सत आमी वळखून घेता मात्र न्ही हे देवान आमकां पवित्र स्नाना मुखांत्र दिल्लें तें मिसांव वर्तें देणें म्हूण आमी समजता इट इज अ प्रिविलेज टू बी पार्टनर्स विथ गॉड देवान सर सक्तेवोन सर पदवेदार तो आमकां अस्कत्यांक ना फावो जाल्ल्यांक ताच्या मिसावांत भागीदार करता तर आमचें तें वर्तें भाग जावन आसा वर्तें देणें देवाचें जावन आसा आनी ह्या खातीर आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार धन्य देवाक आमी अर्गां दिवया आनी सांगात आमी ताचे थंय विश्वास रावच्या खातीर ताणें दिल्लें तें मिसांव आमच्या जिणेंत आमी पोंताक पावोवचे बसत आमी ह्या पवित्र बलिदानान सोम्याचो आधार प्रत्येक जावन मागया हें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन आमी भेटोवच्याक देवा विरोध पेला विरोध आमी आदरलीं पातकां कितें आसात चिंतना शब्दान तशेंच करनेन ती वळखून घेवया बोक्साने मागया
सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडात उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या बसून बगेवन अंपार मुरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, श्रीस्ता काकूत कर, श्रीस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा ओ सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सगळीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सौम्याचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर. तू बापाच्या बुजव्याक बसता आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या तारोका तुझ्या पुता जेजून केल्लें सोडवणेचें काम संवसार सरापर्यंत चलच्याक तुजे पवित्र सभा सगळ्या परजांक तारणाचो संस्कार जावची म्हणून तुजी खुशी जाली. सगळ्या रचनेक सोडवण मेळाशी करूंक आपणाक जबाबदारी आसा म्हूण वळखून घेवंक तुज्या भावार्थ्यांची काळजां जागय. ह्या परिसर राष्ट्रांतली तुका एक परजा वयसरू आनी निरंतरी वाडोवं आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. कश्टांतकदांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत
पातकांचें फारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततीक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब आवूंक ताका मेळटलें. ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खुशी सुफळ जातली. हे वळवळे सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो. आपले जानवया वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितीवन म्हजो सेवाक जायत्यांक नितीवन करतलो. तांच्या अपराधांचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देवाचे उतर हे देवाचे ओडोळकार सो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया. सो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देवो तुजी दया. सर्वेस्पराचे उतर खरेंच खरे सगळी ताची कर्तुवां विश्वासी पोनाची. न्याय नितसो सर्वेस्पर मोग करता ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला. सच्चोय तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देवो तुजी दया. सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभक्ती आसलेल्यांचेर आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवस्तल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटायता. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देवो तुजी दया. आमी सर्वेस्पराची वाट पळोवन सासा. तोच आमचो आधार आनी आमचें ढाल. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया. सो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देवो तुजी दया. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी उसारतांव तो भावार्थ थीर सांबाळया. कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक. सर्गार गेला तो जेजू, देवाचो पूत, आनी तो कांय आमचे अस्कत्या विशांत कणवळाय ना तसलेलो श्रेश्ठ याजक न्हय. आमच्या बरींच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगल्लो तसलो, तरी ताणें पातक केलें ना. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आधार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाचे कुरपे सिंहासनाक लागीं सरया. देवाचें उतर हें देवाची ओडुपकार. Alleluia, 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 Alleluia,
शपूत हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासो देव कायला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वस्व तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. सामार्गाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तवळ जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवान जेजूसाची येवन म्हणाले, मेस्त्री, तुजे लागीं आमी मागचो एक उपकार आसा, तो तुवें आमकां करीत जाय. हांवें तुमकां कितें करीत जाय म्हूण तुमची अपेक्षा विचारले जेजून. तवल तो म्हणाले, तूं तुजे महिमेवंत भोंवतस आमचे भितर एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तुवें बसयत जाय. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात ते तुमी नेनात. हांव पिवंक वेता ती कास तुमी पिवंक शकतात गी. हांव घेवंक जाय ते स्थान तुमी घेवंक शकतात गी. सकता म्हणाले ते. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी कास तुमी पियेतल्यात करे आनी हांव घेवंक जाय ती ते स्थानी तुमी घेतल्यात ते करे. पूण कोण म्हज्या उजव्याक कोण म्हज्या दाव्याक म्हूण थारावचो अधिकार म्हाका ना. जांकां तो तयार केला तांकां ते मेळटले. बाकीचे 10 जण हे आयकून जाकोबाचे आनी जुवांचे रागार पेटले. पूण जेजून तांकां समेस्तांक शिश्य आपोवन सांगले, संवसारी अधिकारी म्हूण आसात ते लोकांचे बलात्कार अधिकार चलयतात आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपले हातेकाल लोकांक अडचून धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें जो कोण पयले जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं दी आनी तुमचे मदें कोण पयले जावंक सोदता तो समेस्तांचो गुलाम जावं दी. मनशा पोती हेरांनी आपणाची साकरी करी जाय म्हूण येवंक ना, बगार आपणेच हेरांची साकरी करी जाय म्हूण आनी समेस्तांचे सोडवणे पसत आपणाचो जीव दी जाय म्हूण आयला. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जिवन क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, सामार्काचो वांजेल आमी उक्तो केलो जाल्यार 11 अध्याय 16 अध्याय 15 वळींत जेजून सर्गार सोडून वयच्या आदीं आपल्या शिसांक दिल्लीं ती निमाणी उतरां आमी आयकत आहांव. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15 कितें थंयसर सांगलां. तांचे लागीं तो तांचे लागीं म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वसा. संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी स्वरसनाक स्वार्था परगट करा. आनी सर्रासनांक सुवार्था परगट करा. जेजून सांगले ताच्या शिसांक कितें म्हणून, वसा म्हणून. बसा म्हणून सांगू ना, तुम्ही आता बसा. वसा म्हणून सांगले. हांगा रावचो वेळ न्ही, वचो वेळ. खंय वचो वेळ थंय न्ही, ते आमकां लेट आसा वचोंक. थंय वचा पयले आमकां सर्रासनांक सुवार्था परगट करूंक सम्यान उलो दिला.
माथेव संवंदेलान ती 300 उतरां आमकां आयको मेळटात 20 आनी 8 वर्सवर सोम्याची 18व्या वळीतावन मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. जेजू म्हणटा, सर्गी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा देखून वसा वसा आनी समेस्त परजांचे सीस करा. आनी समेस्त परजांचे शिस करा. वसा आनी समेस्त परजांचे शिस करा. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आमी बोवा पुरब्याचें गीत गायता तो वळतळ. वसा प्रजांचे शिस करा. कितें करा? पवित्र स्नान दिया, असा हांव तुमच्या सांगाता आता आनी सदां. माथेवच्या एवांदेलांत काडली ती उतरां. वसा हांव तुमचे सांगाता आसा, पवित्र स्नान दिया, सक्तांक शिस करा. आनी म्हाकाच्या भावानो भयणीनो, मिसावाच्या ह्या इत्तरा दीस सोम्याची ही उतरां आमकां परत परत जागयतात. मिसांव निजावन कितें म्हूण समजून घेवच्याक आमकां आदार ते जावन आसात. मात्र न्ही, आमी सोम्याच्या मिसावांत सारक्या रितीन भागीदार जावच्याक कितें सक्कड गरजेचें हें समजून घेवच्याक सोम्याची उतरां आमकां उलो दितात. इंग्लिशांत मिशन आमी म्हणटा. मिसांव कोंकणीन शब्द मिशन म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ टू सेंड म्हणून, धाडचें. मिसांव ता देखून शब्द उपयोग केल्लो आसा थंयसर वसा म्हणून जेजू धाडटा. आनी आमकां हर एकल्यांक आमच्या पवित्र स्नान मुखांत्र सोम्यान धाडलां ताच्या मिसावाक. वी आर सेंट टू बी पार्टनर्स इन द मिशन ऑफ गॉड. वातिकान दुसरी महासभा लुमन जेन्शियम संवसाराचो उजवाड म्हणल्या त्या डॉक्युमेंटांत पवित्र सभा विशयान बरयल्लें आसा. थंयसर सांगता, एवरी क्रिश्चन इज अ मिशनरी बाय वर्च्यू ऑफ बॅप्टिजम. एवरी क्रिश्चन. आमी मिशनरी म्हणटा आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो सडप रेजींचे आसा कैंगी आपलो गांव सोडून अनेका गांवाक अनेका देशाक वचून देवाची उतर परगट करचो मिशनरी म्हणून. आमची SVD सभा एक मिशनरी सभा म्हणटा. कित्याक आमचे याजक तशेंच ब्रदर्स आपल्या गांवसून पयसल्या गांवाक खाली देशा भितर मात्र न्ही, विदेशांक खंयसर धाडटा थंयसर वचून आमी शुभ अर्थ परगट करता. आमकां मिशनरी कॉंग्रिगेशन म्हणटा. पूण मोगाच्या भावान देवाचे उतर मात्र न्ही, पवित्र सभेचे दस्तावेज पवित्र सभा विशयान सांगता की हर एक क्रिस्तांव बाप्तिस्मा मुखांत्र मिशनरी जावन आसा. आमी सक्कड मिशनरी जावन आसा. तर आमी मिशनरी म्हणटा आसतना आमी आमचो गांव सोडून, देश सोडून, संस्कृती सोडून अनेक कडेन वचचें म्हणलो मात्र अर्थ न्ही. ते कोणाक ते फावो केलां देवान, ते भाग दिलां ते करतात. पूण म्हाका न्हू, हर एकल्यांक आमी आसल्या कडेच आमी खंयसर आसा थंयसर मिशनरी जावन जियोंक सोम्यान आमकां पयलां. तर आमी मिशनरी जावचें म्हळ्यार कितें? खरेपणी मिशनरी स्पिरितांत आमी जियेत तर कितें गरजेचें ह्याचे दिसा आमी समजून घेवचें. आमी पळयता एक कार या एक बस, ताका 4 टायरां आसतात. मिसावाक आमी ह्या मिशनरीक एका वाहनाक सरी करयेत म्हळ्यार धाडचें. ते वचून मुवमेंटार आसता, वाहन मुवमेंटार आसता. ते एक दृश्टांत तुमच्या मुखार दवरता. आनी ताची आसची ती 4 टायरां, ती 4 जायत नातल्यार बस या कार मुखार वचना, ते स्टक जाता, थंय उरता. ही 4 टायरां आज कसली म्हूण तुमकां सांगता, खरेपणी मिशनरी स्पिरितांत आमी जियोवच्या विशयान. सोम्याच्या त्या मिसावांत आमी खरेपणी भागीदार जायत तर कितें गरजेचें म्हणून ही 4 टायरां एसेन्शियल कंडिशन म्हणटा आमी. एसेन्शियल म्हळ्यार जायच ती, ते ना जाल्यार जायना. आनी आमी हाचेर नियाळ करता आसतना आमकां समजूंक साद जाता हे 4 संगती म्हज्या जिवितांत आसात की. सोम्याच्या मिशनांत हांवें खरेपणी संपूर्ण तरान भागीदार जायत तर हे 4 संगती म्हज्या जिवितांत दिसून येतात की. आखरेक आमी आमकां सवाल विचारन आमी पळयत
खंयतल्या मापान हांव सोम्याच्या मिसावान भागीदार जावन आसा. तर पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो गरजे संगत जावन आसा जिवंत जेजूक भेटिल्लो अनुभव आमकां आसूंक जाय. जिवंत जेजूक भेटिल्लो अनुभव इंग्लिशान म्हणटा पर्सनल एक्सपिरियन्स ऑफ साल्वेशन म्हणून पळय पुस्तकांत पळोवं जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सबार दाखले पळोवंक मेळटा. थोडे आमी उल्लेख करया पळया. सांजोवनचें पयलें पत्र आमी काडलें जाल्यार पयलो वस्वर पयल्या वळींत दुसरी वळ. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशीं उलयता. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. तो आरंभातावन आसलो, तो अरंभातावन आशिल्लो, तो आमी आयकला, तो आमी आयकला, आयकला, आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला, आमच्याच दोळ्यांनी तो आमी देखला, वय आमी तो पळयोवन आमच्या हातांनी आपडला. आमी तो पळयोवन आमच्या हातांनी आमी आपडला. आमी आयकला, आमी पळयला आनी आमी आपडला. म्हळ्यार कितें अर्थ मोगाचें न्हू. असो जावन आसा आमी ताचो अनुभव केला. कितें आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केला तें आमी आतां तुमचे लागीं वांटून घेता. मुखार वाच. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें. पयलें बापा सोबें आसलें बापा सोबें आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जालें तेंच ससनाचें जिवीत. तेंत ससनाचें जिवीत आमी तुमकां परगडटा. आमी तें देखलें, आमी तें आपडलें, आमी तें पळयलें, आमी तें आयकलें, तें आमी परगट करता. मोगाच्या भाव भयणीनो हर एकलो मिशनरी सोम्या जेजूतय ताचो अनुभव वांटून घेता. ते दोग जाण जेजूचे शिश्य आपोस्तल जोआव आनी जाकोब जेजू लागीं विनंती करतात आमकां एकल्याक उजव्याक एकल्याक दाव्याक बसय. कित्याक सोम्या जेजू तें खरो अनुभव तांणी जोडूंक नातलो. जेजूचो उद्देश ताचो शेवट संवसार आयलो संपूर्ण तरान समजूंक नातलें आनी उपरांत तें समजलें. तेच उपरांत जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो आपलो संपूर्ण तरान जेजूक समर्पण दितात. सोम्याच्या आमी सवान भागीदार जातात. सांजोवन सवान जाल्यार तिसरा वस्वर तिसरी वळ आमी काडली जाल्यार जेजू निकोदेमाक थंयसर सांगता नव्यान तुवें जल्मल्ल्या खरीत देवाच्या राजांत तुका समजावचें ना. नव्यान आमी जल्मोचो तो अनुभव मोगाचें न्हू आमकां जाय जाय खरेपणी मिशनरी जावन आमी वावरी जाय. तर आपोस्ताच्या कृत्यान पुस्तक काडलें जाल्यार थंयसर पेद्रू आमकां अनेक दृश्टांत दिता. पेद्रू विशयांत पेद्रून मोगाच्या भावा भयणीनो 3 पोटी सोम्याक नेगार केल्या आमी जाणां. आनी उपरांत जेजू जिवन जेजू ताका भेटयल्या वेळार तूं म्हजो मोग करता एक विचारतना ताणें ती बसयले सोम्याक वय खरेंच हांव तुजो मोग करता सक्ता प्रासड हांव तुजो मोग करता म्हणून. पूण ताची उतरां ती जावन उरोवनात मोगाच्या भावा भयणीनो. सबार तरेचे कश्ट ताका अनुभव करचे पडले. सिनागोगांत देवाची उतर परगट करता आसतना ताका धरलें ताका मारलें. आनी मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या वेळार पेद्रू कितें म्हणटा सोम्या जेजूच्यो जिवन जेजूचो अनुभव ताणें विशेश रितीन जोडिल्लो आनी ह्या खातीर ताच्या तोंडान तो भायर सरली ती उतरां 4 वस्वर 20 वळ आमकां सांगता धर्मदूताच्या त्या पुस्तकांत. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना रावो आमचे वरवीं जायना. कितें आमी देखलां कितें आमी आयकलां तें आमी परगट करिनासतना रावूंक आमचे वरवीं जायना म्हणटा तो. आमी देखलां आमी पळयलां तें आमी परगट करता. कसलेंय तें विरोध पण आसूं दी ताका आमी भियेना ताका आमी खावचे ना. आमकां मिशनरी जावन वावरी जाय तर गरजेचें जावन आसा सुवार्थेची उर्बा. आमी वाचता सांजोवन सवांजेले 2 वस्वर 17वी वळ सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 2:17. तवळ तुज्या घराच्या उर्बेन हांव लासतां. तवळ तुज्या घराच्या उर्बेन हांव लासतां. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या सिसांक उगडास आयलो. ह्या पवित्र पुस्तकाचो उतरांचो ताच्या सिसांक उगडास आयलो. मोगाच्यान ह्या घडीत थंयसर वेवरसिला वांजेलांत जेजून देवाळ जेरुजलेमांत तें शुद्ध केल्लें तें घडीत ताचें काळीज कशें लासलें त्या उर्बेन हें तांकां उडास आयलें. म्हणून मोगाच्या भावा भयणीनो आमचें काळीज सदांच लासा जाय सोम्याच्या उतराच्या ती गोडसाण सांगच्या खातीर आनी सोम्याच्या उतराची ती गोडसाण हेरांक दिवच्या खातीर. कित्याक तें उतर जिवें उतर क्रियात्मक उतर आमकां हर एकल्याक जीवदंत तसलें उतर तें उतर संवसाराच्या कोणशा कोणशा परगट जाय जाय. रोमाकारांक बरयलें पत्र 1 वस्वर 16 वळींत सांब पावलू हें सत वळखून घेता आनी म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 1:16 हे सुवार्ते विशीं हांव लजना कित्याक सदमंतल्या प्रति एकल्याक
पयलें सुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दितले देवाची सकत्ती. तारण दिता तसली देवाची सकत जावन आसा ही सुवार्था. आनी ह्या खातीर सुवार्था खातीर हांव बिलकुल लजना म्हणटा तो. आजकाल सभाजना मोगाच्या भाव भयणीनो लज दिसता. देवाचें उतर एक शब्द उलोवंक लज दिसता. ह्या थोड्या जाणां भेंड दिसता. कित्याक मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाचें उतर अनेकल्याच्या तोंडात थापिनाव, फोर्स आमी करिनाव. वांटून घेवची शुभ वार्ता वांटून घेवंक सुमी आमकां आपयता. आनी त्या मिसावांत आमी भागीदार जायचे थंयसर भियोंक आमकां कसलोच अवकाश ना. सांग पावलो आमकां सांगता कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत 9:16 वळींत 1 Corinthians chapter 9:16. हांव सुवार्ता परगट करता वय पूण हे विशयांत ओडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना. सुवार्ता हांव परगट करता जाल्यार त्या विशयान वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना. हें काम करचें म्हजो कायदो. हें काम करचो म्हजो कायदो. सुवार्ता परगट करिना जायन जर हांव सुवार्ता परगट करिना हांव खरोच निर्भागी. हांव खरोच निर्भागी म्हणटा तो. हांव एक निर्भागी. जर हांव सुवार्ता परगट करिना तर हांव एक निर्भागी. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो कंडिशन जावन आसा. ह्या गरजे संगत जावन आसा सोम्याचे ते मिशनरी जावन आमी वावुरच्याक ते जावन आसा सेवेस ऑफ स्पिरीट. द स्पिरीट ऑफ सर्वीस अँड इनकल्चरेशन म्हणटा आमी. सेवेस ऑफ स्पिरीट म्हळ्यार जी परिस्थिती आसा त्या परिस्थिती होंदोवन आमी जिवोवचें. मात्र न्ही सेवा आमकां कितल्या मापान करूंक जाता तें करूंक आमी तयार जावचें. आनी असलो स्पिरीट आपल्या शिसांत तें जेजूंक दिसोंक ना. पण एक जावन जुवांव आनी तो जाकोब तांणी केल्ल्या त्या विनवणेंत तांकां दिसूंक ना. आनी ह्या खातीर जेजून आयच्या वांजेलें आमी आयकलें तांकां दिलें. तांकां तितून सांगलें तुमी जर तर म्हज्या मिसावांत भागीदार जावंक आशेतात म्हजी कास तुमी पियोंक तयार आसात गे म्हणून तांणी विचारलें सुरवेर. तांणी म्हळें वय वय आमी पियेता. म्हळ्यार ती सुवार्थेची उर्बानी जावं तुमच्या काळजांत आसा गी म्हूण केल्लें सवाल सोम्यान. आनी त्या सवालाक जाप मेळटा आसतना वय आमी तयार आसा म्हणटा आसतना तो म्हणटा हें गरजेचें जावन आसा तुमच्या जिवितांत. कितें तें आमी आयकलें मार्काचो वांजेल 10 40 आनी 3 वळ. पूण तुमचे मदें तशें जायनये. कशें जायनये म्हणटा तुमचे मदें. कित्याक संवसारांत अधिकार खातीर पदवे खातीर मनीस वावुरता. आनी जर तर सेवाचो तो स्पिरीट ना मनीस अधिकार पदवी सोदून येता सोम्याच्या मिसावांत. असले संगती सभार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी पळयता. पूण जेजू म्हणटा तुमच्या मदें अशें जावं नजो. आनी कितें जाय जाय तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकोर तो जावं. हेरांचो साकोर जावं दी. आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो सोमेस्ताचो गुलाम जावं दी. तो सोमेस्तांचो गुलाम जावं दी. मोगाचे न्हू 2 शब्द थंयसर पळय गेल्यात. पयलें जेजू म्हणटा कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो साकोर जावं दी. आनी पयलो जावंक सोदता तो गुलाम जावं दी. साकोर आनी गुलाम हांचे मदीं व्यत्यास आसा मोगाचे न्हू. साकोर म्हळ्यार सर्वेंट म्हणटा हांव. गुलाम म्हळ्यार स्लेव. साकराक ताचें स्वातंत्र्य आसा. ताणें सेवा दिवयेत या दिनसरवयेत ताका निर्धार करचे हक्क आसा. पूण एका गुलामाक ते हक्क ना. स्लेव हॅज नो फ्रीडम. ताका हक्क ना. आनी ह्या खातीर जेजू म्हणटा जो अर्थ कितें जावन आसा तुजें जिवीत सेवे खातीर तुवें संपूर्ण तरान समर्पण दिवंक आसा. संपूर्ण तरान भेटोवन दिवंक आसा. अर्दे कुरे न्ही. अर्दे कुरे जिवीत मोगाच्या भावना अर्दे कुरे सेवा सोम्याक मानवाना. खरी सेवा असले अवकाश मोगाच्या भावनीनो आमकां सवार मेळटात. आमच्या घरांनी सोमी आमकां अवकाश दिता. आमी सेवा करचे खातीर समाज सेवक जावन खंय वसाचें म्हणना. वी नीड नॉट बी सोशल वर्कर्स. आमच्या घरांनी पयलीं मोगाच्या भावनीनो ती सेवा आमकां करूंक अवकाश मेळटात. ती कशी आमी करता सोम्याच्या त्या वर्त्या मोगान ती करूंक आमी तयार आसा. कशी एक साकोर एक गुलाम आपल्या धन्याची सेवा करता त्या स्पिरितान आमी सेवा करूंक तयार आसा. म्हळ्यार हांगासर मोगाचे न्हू धनी आमचो सोमी ताच्या त्या वर्त्या मोगान कितें हांवें करचें तें म्हज्या सोम्याच्या मोगान. 1 Corinthians chapter 9:22. अस्कत्यां जोड घेवचे खातीर अस्कत्या मदें हांव अस्कत जालो. अस्कत्या मदें हांव अस्कत जालो. अस्कत्यांक जोड घेवचे खातीर कशेंपणी कर थोड्यांक बचाव करीत जाय म्हणल्या खातीर
कोणा कोणाक कितें कितें हांव जाय जय तें हांव जालो कोणा कोणाक कितें कितें जाय जाय तें हांव जालो म्हणटा तो सक्कड सुवार्ते खातीर सोम्याची ती सेवा करचे खातीर कितेंय करूंक म्हाका पडलें ताका हांव तयार जालो म्हणून सांपोल सांगता मगाचे न्हू 30 वर्सो स्पिरीट जावन आसा आनी चवथें आनी निमाणें जावन आसा कंडिशन आमच्या जिवितांत सोम्याचे मिशनरी जावन आमी वावरच्याक आमच्या जिणयेची साक्ष द विटनेस ऑफ लायफ ऑर कोहेरन्स ऑफ लायफ सुवार्थेगार सोम्याचो मिशनरी एक एडवर्टायझींग एजंट न्ही एडवर्टायज करचे मगाच्यान आमी पळयता टी व्हीर जाहिरातां दितात सबार फिल्म एक्टर्स आनी आसतात ते एडवर्टायज करतात हे प्रॉडक्ट हे वस्तू बरी म्हणून ते सांगतात ते जावन ते उपयोग करिनात खंडीत जावन पूण ते लोकांक हे बरें तें बरें म्हणून सांगतात मगाच्या भाव भयणीनो आमी एडवर्टायझींग एजंट्स न्ही मिशनरी म्हणटा आसतना आमी कितें सुवार्ता परगट करता ती सुवार्ता आमच्या जिवितांत आमी जियोंक आसा ताका ताळ पडोवंक आसा जर तर ताका ताळ पडना आमची परगट करची ती सुवार्ता एक आवाज मात जाता बघेवन तूं फ्रांसीस आसिसी हाच्या जिणेंत एक विशेश घडीत थंयसर आमी नियाळ करता हांव बघेवन फ्रांसिसान ताच्या सकड पाटलावदारांक एक फावटी सांगलें आमी सुवार्ता परगट करूंक या म्हणून एक दीस तांकां आपोवन व्हेलें की आनी सकाळीं सुरू केल्ले संजे पर्यंत ते गांवांत गांव भोंवले सगळ्यांनीतल्यान ते लोकां सांगता बसून आनी सकट फाटी आयले फाटी येता आसतना एकल्यान ताका विचारलें ताच्या एका शिसांनी विचारलें सगळो दीस आमी भोंवले हांव सकट करना आसतना तुवें एक शब्द सुवार्ता परगट करूं नाय न्ही देवाचें उतर तुवें कोणाक सांगूं नाय ताका तो म्हणूंक लागलो सगळो दीस आमी तेंच करूं नाशिल्लें हांव सगळो दीस सकाळीं जावन भायर सरल्या तो येदोळ पर्यंत हांव तेंच करूं नाशिल्लो तो म्हणटा वी शूड प्रोक्लेम द वर्ड ऑफ गॉड ऑल द टायम ओनली इफ नेसेसरी यूज वर्ड्स म्हणून गरज पडल्यार मात्र शब्द उपयोग करा नाजाल्यार देवाचें उतर परगट करूनच रावा म्हळ्यार ताचे अर्थ मोगाच्या भाव भयणीनो आपल्या जिणयेंतच सुवार्ता परगट जाय जाय आमी जिणयेची दिवची साक्ष तीच वर्ती जावन आसा सोम्याक आनी आज असल्या मिशनरी जिविताक सोमी आमकां पळयता सोम्यानच आमकां वर्ती देख दिला तशें सांजचे पांय ताणें दुलयता निमाण्या जेवणाच्या वेळार 13व्या वस्पुरां जो जें वाचता आनी 14-15 वळी वाचले जाल्यार जेजू म्हणटा हांव तुमचो मेस्त्री आनी सोमी तरी हांवें तुमचे पांय दुले तुमकां ती देख दिवचे खातीर जेजून मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां देख दिल्या आमी ताचे खरें शीस जाय जाय मिशनरी ताचे जाय जाय ताच्या बापान ताका दिल्लें तें मिसांव ताणें घेवन ह्या संवसारांत ताणें पोंदा पावयलें त्याच रितीन आमकां ताणें तें मिसांव दिलां आमी ताचे संगी निरंतर वावरूंक ताणें आमकां आपयलां सगळे आमी उबी रावया आमचो भावार्थ तरी एक देवा थंय आतां आमी उसारया सतमानता देवाक सर्वदरा बापाक सर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावर गर्भे संभावलो अंकुर वयता सल्मालो फोन्स प्रदका ताणें कस सोंसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो सर्गाक चडलो सर्पदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय जावन शिवाची मेल्याची मंत्री करून येतलो सत्पंता पवित्र कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचे एकता पातकांचे मोक्षाने कुडीचे जीवन पावन सस्तांचे जीवित आमेन गीत संको D4 पेज 39 Undukuwaso hanaira स्वीकार कर बापा वाइंदा कासो हनाira स्वीकार कर बापा आमकां सास भेटयता स्वीकार कर बापा जीवन है पावन कर दयाळ मोगाळ बापा स्वीकार कर कानिक मोगाची
म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सवतेसाव आनी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवीदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे हे तुमच्या तुमच्या हातांतलें हातांतलें बलिदान बलिदान आपल्या आपल्या मनाकडे मनाकडे महिमेक आमच्या आमच्या नित्य पवित्रच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुझ्या पुताचे कस्त आनी मरण संवसाराच्या सोडवणे खातीर तुवें मानून घेतली. तुझ्या पवित्र सभेच्या प्रार्थनांक कान दिवन आमची देणी तूं स्विकार कर आनी तुका समर्पिल्ल्या आमच्या जिविता वरवीं आमच्या काळाच्या मनशांक जेजूची सडवण आमी दिवंक फावो. त्याच क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितिसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या सवे आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव. भगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जिजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूड बगूंक आमी बरवशान रावतांव. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या आजापाच्या पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतांव. Povit, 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 povit. Dălbaraso सर्वेस porto. सगळी संसार बळला तुझ्या वैभवान. ओम सगळी तुका जय जय जय. ओम सगळी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सगळी तुका जय जय जय. ओम सगळी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. पवर तसो घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला. जेसू नव्या
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले जो पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या आयजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सुदोड मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाचे समुडास करया. तांकां आनी दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे माये संगती भगिवन जुजे तुजो पती, भगिवन धर्मदूत, भगिवन आनल जॉन्सन, जोसेफ नाड, मिर्सन एसविरीचे सर मार्थीर आनी सर काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखाद आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्यान शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव, तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, सर अनवरांतली, खंत बेजारांतली आनी प्रत्येक जाण कितें आमकां तुवें आमकां दिल्या मिसावातावन पयस व्हरता त्या सर्व सक्तेंतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समया जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर कुटुंब जावन जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय समया, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान थंय रावून तुज्या मुसावान भागीदार जावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सुमेस्तांक शांती समाधान देने एकवटान सांबाळ जोजी येताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समयाची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगा सो एकवट असो गुर्तू जावन समयाची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळय आमचो समी जेजू क्रिस्त आमा पातक्यां पासो संवसार येवन खुर्सार मरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो. ताच्या मिसावांत आमकां भागीदार केल्लो तो इश्ट देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेंत एक कोरचे आमी सर सुभागी. समया तुमचे ते येवचे म्हाका फावो ना, पोजवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं
아멘. Chris Prasad kita pansam kopon nasani yeku e no e nine. 예수 모자라야 예수 모자라야 예수 모자지바 모자대와 모자설와 예수 모자대바 예수 모자라야 예수 모자지바 모자대와 모자설와 의설 어서하 소든 걸어오스와 तुझे लगी आशा सोमिया माका जीवित दिवचे उठ कैसे ओसोहा सोधन करो मैं पास तुम इश्मो सोमिया तुझो मोसो उस्वा प्रार्थुया. देवा सर्व मनशाच्या दयाळ बापा, आमी सेवलां तें सर्गींचें जेवण आमकां खरी क्रिस्ती जीण जियोंक आधार दिवं आनी सगळ्या तुज्या भुरग्यांक पवित्र करूं. अशें तुजी अख्खी पवित्र सभा परजांक सोडवणेची खुणा जावं. तिचे वरवीं सगळीं मनशां जेजून कुर्सा जोडलेल्या थारानांत उपकारी काळजान वांटो घेवं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गिसंको G10 पेज 71. सौम्या मी वेतां किटूची गातां उपकारांक संतुच्या अर्गां दितां. पोटेन तुचे सलम मोगान तुच्या रावं संदेश तू सोगासो आदर मागतां. कटाय सोडून सर्गी कानात वेतां सौम्या कुरपेन कश्टान दुखान तुजेर पातयेवन मोकार सरता उर्बेन. जियोंक मोगान सतानी तेन पेसाटेल्याव सकतेन वावरूंक सदां तुजे पासून समर्पीत हांव जीवन. सौम्या मी वेतां कीट तुजी गातां उपकारांक सून तुज्या अर्गां दितां. वाटेन तुजे सलम मोगान तुज्या रावं संदेश तू सोगासो आदर मागतां. मोगाळ पुता सोवे अंगार मोरी आशीर्वाद देवा. भाग्यवान करसाचे कृपेन निवरांक आमचे देवा आमच्या दिसून बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.